सत्य खंय लिपना। ग्रामसभेच्या पयले दीस 29 तारखेर रातची खंय एक कॉन्फिडेन्शियल मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक गांवची जी घरां इल्लीगल आसा त्या खातीर ग्रामसभेक प्रश्न विचारपाचो ह्या खातीर पयलींच नोटीस सुद्दां दिल्ली। पूण ह्या मिटिंगेक चर्चा जाली की जेन्ना ह्या विशय ग्रामसभेक येता तेन्ना ताका तूल दिवप, वाडोवन घालप। जेन्ना ग्रामसभेक इल्लिगलिटी बद्दल डिस्कशन जाता जाल्यार ग्रामसभेक जे पॉयंट पयलीं दिल्ली वता ते मिनिट्स बरयल्ले वता, रिकॉर्ड जाल्ले वता। पूण हो कोण मनीस की जी कॉन्फिडेन्शियल मिटींग करपा खातीर ही गांवची घरां मोडपा खातीर मुखार सरल्या। एक नांव आमी घेतलें जेणें एप्लिकेशन केलें तें नांव तरी घेवपाक आमकां भिरांत ना कित्याक तो रिकॉर्डार आसा। पूण बाकीचे हे कोण जे हे गांवची घरां 7-7 वर्सां पयलींची मोडपा खातीर ज्यो कॉन्फिडेन्शियल मिटिंगे घेवपाक लागल्या, डिस्कशनां करपाक लागल्या, हेंचें राजकारण कितें? कित्याक गांव चाळयता? एकूच रिजन, हेंकां गांव डिस्टर्ब करपाक जाय। 7 वर्सां पयलींची घरां जी लोकांनी बांदलीं ती खंय मोडपा खातीर समज कोणें कंप्लेनी दिल्ली आसा घराचेर, त्यो कंप्लेनी खंय मुखार ही घरां मोडपा खातीर पंचायतीन काडचें हें सद्याक चल्लां। प्रशांत गांवकर हेणें ग्रामसभेच्या 5 दीस पयलीं एक एप्लिकेशन पंचायतीक दिलें की डिस्कशनाक जी घरां 7 वर्सां पयलीं बांदलेलीं आसा ते घरांचेर समज कारवाई जाल्ली ना, कंप्लेनी आसा जाल्यार ती कारवाई करची। टोटल कितली घरांचेर कंप्लेनी आसा, टोटल डॉक्युमेंटेशन तेणी पंचायतीन आपल्याक दिवचें हें खंय तरी लेटर। जे प्रश्न आहा प्रशांत गांवकराचो जी गेल्ली 7 वर्सां कितकी इल्लीगल कंप्लेनी कन्स्ट्रक्शनाच्यो पंचायती भितर रिसीव केल्या। पळय तितून भितर कितें जाता तो 7 वर्सांची फाटली पळय आहा न्ही तो शॉर्ट पिरियड जाल्ले कारणान आमकां ती डिटेल सगळी मेळची ना, कळ्ळें तुका। ज्यो कंप्लेनी रिसीव केल्या एक लेटर त्यो 4-5 आसतल्यो आमच्या काळा भितर जाल्ल्यो ज्यो आमचे कडेन इल्लीगल कन्स्ट्रक्शनाची कंप्लेनी पावल्या त्यो 5 आसतल्यो आनी तेची जर डिटेल जाय न्ही प्रशांत तूं एक लेटर कर आमी तुका दिता। एक्शन टेकन नंबर ऑफ कंप्लेंट्स इन लास्ट 7 years सेम क्वेश्चन गो, कळ्ळें तुका। सेम तुका त्याच लेटराचेर मेन्शन करून दिता आमी कितली आमचे कडेन कंप्लेनी पावल्या आनी आमी तेजेर कितली जाणांचें एक्शन घेतलां तें तुका आमी एप्लिकेशन कर तुका रिपोर्ट दिता। आतांच तुमी आयकलें की प्रशांत गांवकर ज्या तरेन उलयता तेका आपलेंच न्ही तेका नेत्रावळी पंचायत क्षेत्रांतलीं जितलीं घरां आसा जी गरीब जनतेन आपली कश्टांनी किंवा तेका आमी म्हणलें की जी पुंजी आसली ते सगळी घरां खातीर लावन घराबो तयार केलो, ती मोडपा खातीर किंवा त्या घराचेर एक्शन घेवपा खातीर एक तिसरो मनीस आयज दबाव घालता। आनी हो दबाव इतल्यार थांबलेलो ना, आयकया मुखार तो कितें म्हणटा तें। ही प्रशांत गांवकाराची उतरां। हो प्रशांत गांवकर इतल्यारच थांबलेलो ना, तेणें दुसरोय प्रश्न केलो की जितली घरांचेर एप्लिकेशनां आयल्या इल्लीगल घरां म्हूण त्या सगळ्या घरांचेर एक्शनी घेवपा खातीर नोटिसां काड। हो प्रश्न जो मांडलो तेजें आन्सर हेंच आसा, इल्लीगल घरांचेर नोटिसां काड म्हणल्यारच डेमोलिशन करपाची कित्याक ती कायद्या भितर बसना अशें हेजें आन्सर आसा। आमी आयज ह्या प्रश्नान गांवकाराक विचारपाक सोदता की गरीब जनतेन बांदलेलीं घरां 7-7 वर्सां पयलींची मोडपा खातीर तूं कित्याक मुखार सरला। समज गांवच्या लोकांनी घरां बांदलेलीं आसा ती समज कायद्या भितर बसना जाल्यार ताका प्रोविजन करपाचें काम आमी करपाक जाय। जेंकां कोणाक ताकता तेणी आपलो प्रोसिजर करपा खातीर मुखार पावली मारलां, पूण ज्या मनशाक ताकना त्या मनशांची घरां मोड म्हणपाचो हो प्रकार ग्रामसभेक रिकॉर्ड जाला। आनी ह्या खातीर 7 वर्सां पयलींची घरां जितलीं घरां बांदलेलीं आसा त्या घरांचेर समज कोणें कंप्लेनी केल्ली आसा जाल्यार हो प्रशांत गांवकार म्हणटा की तुमी ताका कायदेशीर नोटीस काडा। नोटीस काडा हेजो अर्थूच आसा की तुमी ती घरां डेमोलिशन करा। सो आयज हो प्रश्न आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा की गांवांत राहणाऱ्याच एक जेन्ना चिट्टी पेटयता
हे चाळोवन घालता जाल्यार हेजें मागचें कारण कितें हें जनतेन ह्या प्रशांत गांवकाराक विचारपाक जाय. तुमच्या घराचे डिटेल ह्या प्रशांत गांवकाराक कित्याक? आमी जाणा की शेजाऱ्यांची झगडी आसता, भाटकाराची जे घर बांदता तेंची झगडी आसता, पूण ती झगड्यो एकमेकाच्यो आसता. जेन्ना अश्यो झगड्यो जेन्ना सुटावे जाता, भाव भावाच्यो झगडी आसता, एकमेकाचेर कंप्लेनी आसता, ह्यो कंप्लेनी खंय तरी फाटी घेतली वता. पूण ज्या तरेन हो प्रशांत गांवकार म्हणटा की गेल्या 7 वर्सां जितल्योय कंप्लेनी पंचायतीक आयल्या, सगळ्या कंप्लेनीचेर तुमी नोटिसां काडा, एक्शन घेया, म्हणल्यारच घरां डेमोलिशन करा. कित्याक हें तुमी प्रशांत गांवकाराक विचारा हो प्रश्न. ती एक्शन घेतल्या ती आमकां कळपाक जाय, ग्रामसभे लोकांक कळपाक जाय. कितली एप्लिकेशन आसतली, कंप्लेनी आसतल्यो, एक्यूज आसता तेंगे दोगांनी नांव नेक्स्ट ग्रामसभे आमकां कळपाक जाय. प्रशांत गांवकाराचो तिसरो प्रश्न, तो ज्या कॉन्फिडन्सान उलयता, जितली कंप्लेन्यो ह्या 7 वर्सांक पंचायतीक दिल्ली आसा तो सगळो डाटा तेका खंय फुडल्या ग्रामसभेक दिवपाक जाय. ह्या भितर तो अनेक शब्द उजार करता. तो म्हणटा की जे कोण एक्यूज आसा, एक्यूज म्हळ्यार गुन्यांवकारी, ते एक्यूजाचे सुद्दां खंय डिटेल ह्या प्रशांत गांवकाराक जाय. आतां हो प्रशांत गांवकार इतले मुखार कित्याक सरला? सरकारी एजन्सी विचारता की कोण कोण एक्यूज गांवांक आसा, घरां कोणी बांदल्या, हे सरकारी एजन्सी विचारता. पूण जेन्ना हो प्रशांत गांवकार हेजो स्टेटस कितें, हो म्हणटा की गांवांक जो एक्यूज आसा, जे गुन्यांवकारी आसा काय ना ते आमकांय खबर ना, पूण ह्या सगळ्याचेच खंय रिकॉर्ड ह्या प्रशांत गांवकाराक जाय आनी नेत्रावळीच्या सगळ्या 7 वार्डांतल्या लोकांचे जाय. गांवचे साबार प्रश्न आसता आनी ह्या खातीर गांवचे हे प्रश्न जेन्ना सुटावे जायना तेन्ना आमी खंय तरी नवे कायदे करपा खातीर मुखार सरपाक जाय. गांवांक समज इल्लिगल घरां आसा, त्या घरां बद्दल एक सोमोटो घेवपाक जाय की आमी कितें करपाक जाय. ग्रामसभेक लोकांक आपयले वचपाक जाय आनी तेजे नंतरच हे सुटावे जाता. पूण प्रशांत गांवकारा सारके जे एक दीस पयलीं जो छुपा एजंडा ज्यो मिटिंगे घेता आनी गांव चाळोवपाचो हो प्रकार करता, हेका जबाब कोण विचारतलो? आमी मागता, गांवांत खुबशे शिकलेले ज्ञानी लोक आसा, हेणी हो प्रश्न सिरियसली घेवपाक जाय. घराचे बद्दल चर्चा करपाक, लोकांचें डॉक्युमेंटेशन मागपाक ह्या प्रशांत गांवकाराक अधिकार ना. आनी ह्या खातीर आमी मागता फुडल्या ग्रामसभेक खंय हो डिटेल प्रशांत गांवकाराक दिवपा खातीर सरपंचाचेर दबाव हाडलाच, कित्याक हे मिनिट्स रिकॉर्ड जाल्या. ह्या खातीर तुमी जागी जाया. आनी आयज हो टायम आयिल्लो आसा, आयज ओगी रावले, फाल्यां म्हणटले की तुमच्या घरांत कितलें उत्पन्न आसा, कितलें भांगर आसा, किंवा गांवच्या लोकां कडेन कितें मालमत्ता आसा, हें सगळें काडपा खातीर हो प्रशांत गांवकार मुखार आसतलो. तेन्नाय तुमी ओगी रावतली काय कितें? सो आयज हो टायम आयला की जबाब विचारपाक जाय.